नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, रामा काणकोणकराचेर हल्लो जाल्या उपरांत ऑलमोस्ट आता 1 वर्स जायत आयला. फुडल्या म्हयन्यांत 1 वर्स जातले. रामा काणकोणकराक ज्या तरेन मारलो, रामा काणकोणकराक ज्या तरेन ह्युमिलेट केलो, ते उपरांत गोंयचें समाज मन खडबडून जागे जाले आणि पुराय गोंय रामा काणकोणकराच्या फाटल्यान उबें रावले. रामा काणकोणकराक न्याय मेळपाक जाय ही मागणी करून कितलेशेच गोंयकार रस्त्यार देवले आणि तांणी आंदोलनां केली. सरकाराचेर चेपण हाडपाचो सगळो यत्न केलो. सरकाराचो रिस्पॉन्स कितें आशिल्लो सगळ्यांनी पळयला. नाइलाजास्तव सरकारान शेवटाक रामाचे जे कोण मारेकरी आशिल्ले तांकां धरपकड करपाक किंवा तांचेर कडक कारवाई करपाचो आदेश सरकाराक दिवचो पडलो. आणि आजच्या दिसा रामा काणकोणकराचेर हल्लो करपी आनी रामा काणकोणकराच्या हल्ल्या प्रकरणात जे दोशी आशिल्ले किंवा जे आरोपी आसा तांचेर आरोपपत्र आयज विशेष न्यायालयान सादर करून घेतला, दाखल करून घेतला. रामा काणकोणकराचो जो हल्ल्याचो जो मुख्य सूत्रधार आशिल्लो तो जेनिटो कार्दोज हो एके वाटेन सांगतालो की आपलो त्या म्हाराणी कडेन कसलो संबंध ना, तेन्ना ह्या प्रकरणांतल्यान आपणाक वगळ म्हणजे कडेक काड, भायर काड अशें तो न्यायालयाक सांगतालो. ताणें एप्लिकेशन केल्लें न्यायालया कडेन. न्यायालयान तें फेटाळून लायलां आनी सांगलां की तुजो सगळ्यांत चड जो वांटो आसा तो तुजो आसा ह्या प्रकरणांत. ताका लागून जे 8 आरोपी ह्या सगळ्या जे कथीत आरोपी आसा तातूंत जी नांवां आसा ती जेनिटो कार्दोज स्वता पयलें नांव, एंथनी नाडर, फ्रांसीस नाडर, मिंगेल आराउजो, मनीष हडफडकर, सुरेश नायक, फ्रँको डिकॉस्टा आणि सायराज गोवेकर हे 8 जाण तांचेर आरोपपत्रां दाखल जाल्या आणि आतां न्यायालयांत केस सुरू जातली. न्याय मेळपा खातीर रामा काणकोणकरान जे केल्लें स्ट्रगल आसा ते सगळ्यांनी पळयलां. गोंयकारांनी, समाजसेवकांनी जे रामाक पाठिंबो दिताले, रामा खातीर उबे रावले, त्या सगळ्यांनीच हें स्ट्रगल केल्लें आणि कितलेशेच तेंपान सादारण 9-10 म्हयन्यांनी किंवा 11 म्हयन्यांनी खंय तरी ह्या प्रकरणांतलें आरोपपत्र विशेष न्यायालयांत दाखल जालां. खरें म्हणल्यार समस्त गोंयकाराच्या एकजुटीचो आणि समस्त गोंयकारांनी जो आवाज उठयल्लो ताचो हो विजय म्हणचो पडटलो. आमचो चॅनल जे लायक करता, तांकां तो आवडटा, तांचे कडल्यान आमची थोडीशी अपेक्षा आसा की तुमी आमच्या चॅनलाक तुमकां जशी जमता तशी मदत करा आणि पत्रकारिता जी स्वतंत्र पत्रकारिता आमी म्हणटा ती आनी बरी जावपा खातीर तुमी मदत करा. आमी एक तुमकां ते फ्रेमींत QR कोड दिला. तो कोड तुमी स्कॅन करा आणि तुमकां जशी जमता तशी तुमी मदत करा. किंवा दुसरी UPI जो आमी थंय तुमकां दिला ID ती तुमी घेयात, ऍड करात आणि ताच्या मार्फतूय तुमी आमकां मदत करपाक शकता. पत्रकारिता आमची ही अशीच निष्प्रूव आणि सदांच प्रामाणीक रावतली हाची हमी आमी तुमकां दिता. आणि बरे विशय गोंय वाटोवपाच्या दृश्टीन जे कितें गरज आसा ते आमी करत रावतले अशी तुमकां आमी हमी दिता. धन्यवाद. इश्टानो, काल तुका आणि आयज म्हाका अशी एक कोंकणीत प्रसिद्ध म्हण आसा. म्हणजे काल हांवें जेन्ना तुका कितें म्हणलें किंवा हांवें जेन्ना तुका तुजें वायट केलें तेन्ना म्हाका खूब खुशाल भोगताली की तुजें वायट हांवें केलें म्हणून. पूण जेन्ना आयज म्हाजें वायट जेन्ना कितें तरी जावपाक लागलें तेन्ना मात हांव रडून दाखयतां, हांव गळो काडून दाखयतां. ह्या जो आमचो एपिसोड आसा तातूंत आनी एक विशय आयज आमी प्रामुख्यान घेवंक सोदता. तो म्हणल्यार नरेंद्र मोदी, पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हाणें काल रातचें एक अपील केल्लें. मोदी पत्रकारां मुखार केन्नाच येना. फाटल्या 12 वर्सांत खंय ताणें एकूय पत्रकार परिशद घेवना. पत्रकारांनी तांकां केन्नाच प्रश्न विचारूं ना. ती मुभा लोकशाहीत खरें म्हणल्यार राजकारण्यांनी ती लोकांक दिवपाक जाय किंवा पत्रकारांक ती दिवपाक जाय. मोदीन ती केन्नाच दिली ना. मोदी मन की बात करता आणि मोदी अशे तरेन व्हिडिओ काडून आपले जे
मनाचे जे कितें सांगपाचें आसता तें सांगपाचे आतां मेरेन ताणें सगळें तशेंच व्हिडियोंतल्यान आपलें मत सगळें सांगलां. काल ताणें जो व्हिडियो काडला तो झेन्झी खातीर आसा, जे पेपर लीक जाला. नीट परीक्षेचो पेपर लीक जाल्या उपरांत देशभरांत विद्यार्थ्यांनी जो आक्रोश केलो, विद्यार्थ्यांनी जो आवाज उठयलो, तांणी जी आंदोलनां केली, त्या आंदोलनाचे शेवटाक फलीत म्हणून म्हणजे जंतर मंतराचेर कितले तरी दीस सोनम वांगचूक उपोशण केलें, सरकारान केअर काडलें ना. सरकारान शेवटाक ताका थंयच्यान उखलून व्हेलो आनी खंय तरी अज्ञातवासांत दवरलो खंयच्या तरी हॉस्पिटलांत आनी थंय ताचेर पहारो दवरलो. म्हणजे थंय ताका लिटरली ताणें बंदिस्त दवरिल्लो असो आरोप स्वता ताच्या बायलेन, जी ताची बायल आसा वांगचूची, तिणें केल्ला आनी केल्लो. उपरांत जेन्ना जेन्झीन जेन्ना सरकाराच्या दडपशाहीक विरोध करून जेन्ना जंतर मंतराचेर आक्रमक पद्दतीन जेन्ना आंदोलनां केली आनी ज्या तरेन पुलिसांनी तांकां मारले, ताचो आक्रोश पुराय देशभर पसरलो आनी आंदोलन भडकलें. आनी ह्या भडकलेलें आंदोलन पळोवन शेवटाक सरकाराक नमतें घेवचें पडलें आनी शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हाका राजिनामो दिवचो पडलो. आतां हें सगळें सुरू आसतना सगळ्यांत चड जर कोणाची निंदा नालस्ती आनी गाळी आनी बाकीचो गाळयांचो शिवर आनी सगळें जें कितें जालें तें एक म्हणजे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांकां उद्देशून आनी दुसरें जालें तें अमित शाह हांकां उद्देशून. धर्मेंद्र प्रधान आशिल्लोच, ताणें राजिनामो दिवचो म्हणून मागणी प्रामुख्यान भुरग्यांनी केल्ली, विद्यार्थ्यांनी केल्ली. पूण सगळ्यांत चड दोशारोप जाचे जाले ते दोन मनीस आशिल्ले, एक नरेंद्र मोदी पंतप्रधान आनी अमित शाह गृहमंत्री. आतां जेन्ना हे भुरगे टिका करताले, मोदींचेर जेन्ना टिका करताले, ते कांय भुरग्यांनी मोदी उद्देशून अतिशय अश्लाघ्य म्हणजे वायट भाशा वापरिल्ली, जी खरें म्हणल्यार ते भाशेचें कोणूच तशें समर्थन करना. पूण जेन्ना अशा तरेचीं आंदोलनां जाता, अशा तरेन जेन्ना युवकांचो एक उद्विग्नता किंवा आक्रोश जेन्ना असो चव्हाट्याचेर रस्त्याचेर देंवता, तेन्ना काही वेळा भान सुट्टा. शेवटाक आपणाक जर न्याय मेळपाक जाय जाल्यार मनीस किंवा भुरगे खंयच्याय टोकाक वता, त्या टोकाक वचून खुबशी अशी जहाल भाशा मोदी हांकां उद्देशून भुरग्यांनी उलयली. ह्या पयलीं एक व्हिडियो काडून ताणें सांगिल्लें की आपूण तुमचें वायट धरना, तुमकां आंदोलन करपाचो अधिकार आसा, तुमी जें कितें केलां तें तुमच्या खातीर केलां, पूण आपणाक तुमी जी भाशा वापरल्या ताचें आपणाक दुख्ख जालें तरी आपूण तुमकां माफ करता. अशी एकूण आशिल्ली परिस्थिती. पुलिसांनी ज्या तरेन दडपशाही केली, पुलिसांनी ज्या तरेन त्या भुरग्यांक मारले, खिळे, त्या जो दांडो मारता त्या दांड्या खिळे तोपून सुद्दां भुरग्यांक मारले, तांचेर पॅलेट्स गनाचें फायरींग जालें, कितलेशेच मुनिसांव त्या भुरग्यांक लागले, कोणाचे दोळे गेले, कोणाचे हात मोडले, कोणाचे पांय मोडले. अक्षरशः पुलिसांनी अनप्रोवोक्ड असो लाठीचार्ज 20 तारखेक 20 जुलय ह्या दिसा केल्लो आनी तो पुराय देशान पळयलो. तो अनप्रोवोक्ड आशिल्लो. सरकारान धाडिल्ल्या पुलिसांक म्हणजे खास ताका असायनमेंटूच दिवन धाडिल्लो की भुरग्यांक मोडून उडया, भुरग्यांक तुमी काबार करा, भुरग्यांक थंयच्यान कशें तरी करून धांवडावन घालात, मारा, भंय निर्माण करा, दहशत करा. हे सगळें सरकाराचो आदेश आशिल्लो. आनी त्या उपरांत जेन्ना भुरगे रिएक्ट जावपाक लागले तेन्ना मात सगळ्यांक दुखपाक लागलें. भुरगे जेन्ना भाशा वापरपाक लागले तेन्ना सगळ्यांक दुखपाक लागलें. इश्टानो, गोंयच्या मुख्यमंत्र्याकूय खूब दुखलां की भुरग्यांनी अशे तरेची भाशा पंतप्रधानाक उद्देशून उलोवपाक नाका आशिल्ली. आमकांय दिसता की पंतप्रधान ह्या पदाच्या मनशाक एक कॉन्स्टिट्युशनल पद आसा तें, आनी त्या पदाची एक गरिमा आसा, त्या एक मान आसा. तो मान सगळ्यांनीच दवरुपाक जाय अशें आमचें ठाम मत आसा. पण बाकीची कांय पदां आसा, त्या पदांचोय मान हो सगळ्यांनी दवरुचो पडटा. खास करून जेन्ना विरोधी पक्षांत आशिल्ल्या लोकांक उद्देशून जेन्ना सत्ताधारी भाजपचे लोक मेळत तशे शब्द वापरता, मेळत तश्यो गाळी घालता, मेळत ते भाशेंत तांची निंदा नालस्ती करता, तेन्ना आतां मेरेन कोणाक दुख्ख जायनाशिल्लें. भाजपाचो IT सेल ज्या तरेन सकयल्या पातळीचेर हाडून बदनाम करपाचो जो यत्न करतालो सगळ्यांक,
त्यांना कोणाक दुःख जावना, त्यांना पंतप्रधानाकय दुःख जावना, पंतप्रधानांनी त्यांना तातूंत हस्तक्षेप केल्ल्याचे आमकां तरी याद ना. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतांनी केन्ना ताचेर कितें भाश्य केल्ल्याचें आमकां याद ना. थंय महाराष्ट्रांत देवेंद्र फडणवीसांनी ताचेर कितें एक टिप्पणी केल्ली याद ना की अशें करूं नाका, ही भाशा सारकी ना. पयलीं अडवाणी किंवा अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या काळांत किंवा सुषमा स्वराज आसूं, सगळेच त्या काळांत जेन्ना अशे तरेची भाशा कोणी वापरताले ते सांगताले की तुजी भाशा मातशी सुदार. आपल्याच लोकांक सांगताले की ही भाशा आमकां कशीच परवडना, ही भाशा आमकां मान्य ना. आतांच्या युगांत फुडल्या मनशाक गाळी घालून किंवा ताचेर आरोप करून सकयल्या लेवलाचेर आनी सकयल्या लेवलाचेर हाडून ताका मेळत तसो ताका एक ताका डिफेम करप किंवा ताका सामको ताचो मानभंग करप, ही कार्यपद्दती आयज सत्ताधारी पक्षाची जाल्या आनी तातूंतल्यान हें सगळें घडलां. राहुल गांधीक भडवो हो शब्द कोणें वापरलो एकदां मुख्यमंत्र्यांनी विचारूंक जाय. हें जें आंदोलन जालें तातूंत राहुल गांधीक भडवो म्हणपी ताच्याच पक्षाचे लोक आशिल्ले. तेन्ना मुख्यमंत्र्यान कितें स्टेटमेंट केल्ल्याचो कोणाक याद ना आनी कोणाक खबर ना. पण मोदीक जेन्ना म्हणलें तेन्ना ताका दुखलें, आमकांय दुखलें. जशें राहुल गांधीक जेन्ना भडवो म्हणलो तेन्ना आमकांय दुखलें आनी पंतप्रधानाकय म्हणलें तेन्ना आमकां खूब वायट दिसलें की त्या पदाच्या मनशाक ती भाशा कोणें वापरूंक जायना, हें आमचें ठाम मत आसा. पण मुख्यमंत्र्याक दिसली ही भाशा मुख्यमंत्र्याक अजिबात दिसली ना. तेन्ना जर मुख्यमंत्र्यान हस्तक्षेप केल्लो जाल्यार आज मुख्यमंत्र्याक तें सांगपाचो, मोदीच्या बाबतींत सांगपाचो अधिकार उरपाचो, एक नैतीक अधिकार उरपाचो मुख्यमंत्र्यान तो केन्नाच गमायला. हें आमकां सांगपाचें आशिल्लें. इश्टानो, जो तिसरो विशय आसा तो इंट्रस्टिंग आसा. आमी कालच सांगलां की आतां बीजेपीच्याच मतदारसंघांत बीजेपीचेच लोक एकामेकाच्या उरार बसल्या म्हणून. सांताक्रूज मतदारसंघात सध्या आमदार हो रुडोल्फ फर्नांडीस आसा. तो काँग्रेसच्या तिकेटाचेर निवडून आयिल्लो आनी मागीर तो बीजेपीन गेलो. आनी जशें आमी तेन्नाय सांगताले की इलेक्शन जशें जशें लागीं येता तेन्ना तुमकां ह्या सगळ्या गजालीचें एक जें प्रायश्चित्त आसा तें भोगचें पडटलें. जर तुमचेच लोक तुमकां बचकारून खातल्या म्हणून. आयज रुडोल्फ फर्नांडीसाच्या विरोधांत बाबूश मोन्सेराताचो पीए आग्नेल डिकुन्ना हो आपले ते कार्यालय थाटून आनी थंय वेगवेगळ्या पद्दतीन हस्तक्षेप करता असो आरोप रुडोल्फ फर्नांडीसान केला. ताचें म्हणणें की आपली जी विकास कामां आसा थंय सुद्दां तो लुडबूड करता, ती थांबोवपाचो तो यत्न करता, पूण आपूण ती थांबोवपाक दिवचो ना, ती आपूण थांबपाक दिवचो ना. आनी एक संघर्श हो सुरू जाला, संघर्श हो पेटला आनी हो फुडें पेटत वतलो. जशें आमी ह्या पयलीं सांगलां की फक्त सांताक्रूज मतदारसंघा पुरतो ना, तो संघर्श बाकी आनी कडेन कुडचड्यार आसा, तो सावर्ड्यान आसा, तो प्रियोळांत आसा, तो इवन म्हापश्यां सुद्दां सुरू जाला अशें आमच्या कानार येता. तो खुबशे मतदारसंघांत आसा आनी तातूंत जे नवे उमेदवारांक फुडें काडपी जे लोक आसा ते बीजेपींतलेच वरिश्ठ लोक आसा अशी चर्चा सध्या सगळे कडेन सुरू आसा. सो इश्टानो, हे जे काही इंट्रस्टिंग ह्यो गजाली आसा त्यो आतां ह्या फुडें आनी चड आमकां पळोवपाक मेळटल्यो, आयकपाक मेळटल्यो. तो मेरेन हे एपिसोडाक आमी हांगा थांबता, ताका आमी विश्रांती दिता. तेन्ना जर आमचे विचार तुमकां आवडले जाल्यार हो एपिसोड तुमी लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयलीं तुमची मतां, जे 2-3 विशय आमी सांगले, तुमची मतां तुमी कमेंट बॉक्सांत घालात. आमी तांची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.